मोगाळ भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय भावार्था उद्देशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. नीक वुजीशीक हो एक मनीस जल्मांतावन हात पांय नासतना जल्मलो आनी असले परिस्थितीन आसतना दुसऱ्या लोकांनी ताचें जिवीत पळयलें तेन्ना एके भाशेन तो होपलस असो उद्गार सोडलो. ताच्यान कांयच करूंक जावचें ना. पूण हो मनीस आपलें जिवीत दुसरेच नदरेन पळयता. आपली परिस्थिती जिविताची जी देवान आपणाक दिल्या ती स्विकारता, आपणायता आनी देवाक तो आपल्या जिविता पासत दिनवासता. आनी दिनवासून एकदां तो अशें उद्गारलो, फेथ इज वॉकिंग बाय ट्रस्ट बट नॉट बाय वॉट यू सी. भावात म्हणजे तूं दिसता ती वाट चलता अशें न्हय, पूण विस्वासान चलता ती वाट. तुका फुडें कितें रावता तें तूं नकलो, तरी आसतना तूं ही वाट विस्वासान चलत रावता. आनी हे ताचे नदरेक लागून हे ताचे दिश्टीक लागून तो आपलें जिवीत बरे भाशेन जिवंक पावलो. निराशेपणान जिवोवचे बदलेक तो एके भाशेन आत्मविस्वास ताणें आपल्या भितर जागयलो आनी आपल्या जिवितांतल्यान ताणें शुभ वर्तमान परगटली आनी दुसऱ्यांक तो उत्तेजन जालो. मोगाळ भयणी भावांनो, आयच्या देवाच्या उतराचेर आमी नदर मारली जाल्यार भावार्थाची नदर आमकां आपणावंक तें आपयता. आयचें पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आमी तें घेतलां आनी हांगासर इजायास प्रवादी एका काळाची खबर करता. आनी हो काळ कसलो? ह्या काळार बेऱ्यांक आयकूंक मेवतलें, कुड्ड्यांक कुड्ड्याचे दोळे उगडटले आनी जीं कालती मनशां आपलें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन जियेतात जाल्यार तीं संतोस्तलीं. हो बरवसो इजायास प्रवादी ह्या इस्रायल पोरचेक दिता. आनी मोगाळ भयणी भावांनो, जेन्ना आमी संवसारी बुलोवण्यांक वो संवसारी वस्तूंचेर आमचें लक्ष घालता वो संवसारी कुड्डेपणान आमी जियेता तेन्ना देवाच्या बरेपणाचेर विसर पडटा. आमी देवाच्या बरेपणाची बेपर्वा कोत्ता, कित्याक आमचे भितर गर्व, मिजास, आपसुवार्थ भितर सोदता. आनी असल्या वेळार देव इजायास प्रवादी उद्देशी आमकां सांगता, आपली ओ देवाची पदवी आनी देवाची येवजण आमकां जाणून घेवंक, देवाची येवजण आमच्या जिवितान एके भाशेन समजून घेवंक देव आमचें काळीज मन उक्तें करतलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता दोग कुड्ड्यांची खबर आमी आयकल्या. आनी जेजूशी हे दोग कुड्डे येतात आनी म्हणटात, दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. जेजू तांचो भावार्थ तपासता आनी भावार्थ तपासून जाल्या उपरांत तांकां तो पेकोवणी फावो करता. आनी त्याच पासत जेजू तांकां म्हणटा, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी थंयसरूच हो भावार्थ तांचो सोंपना. जेजू तांकां मना करता आपणाची परगटणी करूंक. पूण हे दोगूय कुड्डे जे बरेपण देवा कडच्यान तांणी अनुभवलां ते परगटूंक ते आख्ख्या गांवांत वेतात. मोगाळ भयणी भावांनो, बागयोन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमी बेस बरीं जाणात. तोवूय एका काळार जेन्ना तो तरणाटे पिरायेर आसतलो तेन्ना तोवूय संवसारी कुड्डेपणान जियेलो. आनी बागयोन इनास ते लॉयलाची उतरां ताका एके भाशेन जागृत करतात ह्या संवसारी कुड्डेपणांतलो भायर सरूंक. आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. आनी बागयोन फ्रांसीस शावेर ही बागयोंताची उतरां एके भाशेन आपणायता. आपले संवसारी कुड्डेपण तो ओळखून घेता. हें पयली गरज. आमी तर संवसारी कुड्डेपणांतल्यान भायर सरतलो जाल्यार ओळखून घेता. त्या उपरांत ताचेर तो विरोध करता आनी त्या उपरांत आपल्या जिविताची बदलणी करून दोर परगटणार तो जाता. आनी होच जो भावार्थ ताका फावो जाल्लो तोच परगटूंक तो आमच्या गोंयच्या शारांत पावलो. आनी होच भावार्थ ताणें आमकां दोर एकल्याक फावो केलो. मोगाळ भयणी भावांनो, आयचें देवाचें उतर नदरे मुखार दवरून आनी आयचो विशय आमचे दोळ्या मुखार दवरून आमच्या जिविताक कितें संदेश घेवया. आमकां
दिश्टी पडना तेन्ना वो आमची नदर उणी जाता तेन्ना आमी कितें घालता ओकलां घालता आज असलींच ओकलां आमच्याय जिविताक घेवया दोनूच ओकलां तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता पयले सुवातेर उदारपणाचे ओकल मोगाळ भयणी भावनो देवाच्या आशिर्वादान आमकां देवान सोबार बेसांवांनी बोल्ल्यान आमचे लागीं दुडू गिरेस्काय जायती आसा पूण जेन्ना हीच दुडू गिरेस्काय दुसऱ्यांक वांटपाची आमची संदी येता वो आमचेर पाळी येता तेन्ना जायते फावटी आमी उद्गारता आजकाल कोण गोरचेवंत आसा आमचे मदें कोणाक आमची गरज आसा मोगाळ भयणी भावानो आज उदारपणाचे ओग घालून जी आमची गोरचेवंत भावा भयणां आसात तांचे सोवे आमची नदर भोंवडावंक गरज आनी जेन्ना ही उदारपणाचे ओग आमी घालतले दुबाविरेत जायती गोरचेवंत भावा भयणां आमकां दिश्टी पडटलीं न्हय फकत आर्थीक वाटेन दुडू भांगार तेच वाटेन न्हय पूण आयज काल मोगाचें उणेपण आसा वेळाचें उणेपण आसा उदी करून आमच्या कुटुंबान हे उदारपणाचे ओग घालून आमच्याच कुटुंबान पयली नदर मारुया आनी उदारपणाचे नदरेन आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक वेळाचो मोगाचो आनी आर्थीक परिस्थितीन आदाराची जावया दुसरे सुवातेर काल्तिकायेचे ओग आज आमी सगलीं गोरवान बोल्ल्यान मिजाशेन बोल्ल्यान आजकाल आमकां सगल्यांक पदवी जाय मान जाय नामणां जाय नांव जाय आनी जेन्ना आमी कितेंय तर बरें केलें जाल्यार आमच्या जिवितान आमी रोखडींच गोरवान फुलता मोगाळ भयणी भावनो आज जेजूचीच देख आमच्या जिविताक घेवया जेजू देव आसुनूय मनीस कसो ह्या संवसारांत आयलो देव कसो ताणें गोरवान बरोवंक जातालें म्हाका कसली गरज ह्या मनशाची मनशा भाशेन जावंक आनी त्या पुरते म्हाका कसली गरज तांचे पांय धुवंक पूण देव मनीस जाता आनी मनशाचे पांय धुता ही जावन आसा खोरी काल्तिकाय आनी हें कित्याक करूंक पावलो काय जेजू कित्याक हे काल्तिकायेचें ओग घालून जेजून मनशां सोबे आपली नदर भोंवडायली मोगाळ भयणी भावनो आमी असलीच काल्तिकायेचें ओग घालूंक आमकांय देवाची मजत मागुया आनी पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना हे संवसारीक कुड्डेपण काडूंक ही दोनूय ओकलां उदारपणाची आनी काल्तिकायेचें आमकां दी म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन म्हाका तुका देवाचोच आदार मागून घेवया.